वर्साचो शिगमो काल 4 तारखेक गोमान पेडण्याच्या घरा कडेन नारळाचें पुजन जावन ह्या शिगम्याक सुरवात जाल्ली आसा आनी आज 5 तारखेक वाजत गाजत आनंदान उत्साहान सगळे मडगांवकार सगळे मठग्रामस्थ हो जिल्लो नाल्ल घेवन आमी आतां जांबावले वतात आनी फुडलो बुधवार म्हणजे 11 तारीख पर्यंत हो शिगम्याचो उत्सव व्हडा दबाज्यान आमी जांबावले मनयतले आनी हातूंतल्या 10 तारखेक म्हणजे मंगळारा दिसा ह्या मंगळारा दिसा महापर्वणीचो दीस म्हणजे गुलालोत्सवाचो दीस हो आसा जांबावले आसतलो गोंयभरच्यानूच न्हय तर गोंया भायल्यान सुद्दां सगळे दामबाबाचे भक्त लोक हे मुद्दम गुलालोत्सवाक वांटो घेवपा खातीर येतात हाच्या भायर आज नाल्ल थंय गेल्या उपरांत फाल्यां शुक्रार शेनवार आयतार आनी सोमार 4 दीस बरी मडगांवकारांनी मठग्रामस्थांनी केल्ली नाटकां जातात तेन्ना सगळ्या कडेन मागता की अंदूचो हो शिगम्याचो उत्सव वर्सा परसूय चड आनंदान उत्साहान आनी उमेदीन आमी सगळ्यांनी मनोवया सगळ्यांक मागता की ह्या शिगम्यान आमी वांटेकार जावया आनी दामबाबाच्या पांया कडेन आपली सेवा रुजू करुया दामबाब सगळ्यांचें बरें करता दामबाब सगळ्यांक पावता आनी दामबाबाक फक्त जाय भक्ती जाय आनी ती भक्ती दामबाबाची सेवा आमी सगळे करुया अशें सगळ्या कडेन मागता देव बरें करूं रामनाथ दामोदर